कोण्या माड्डोळ महामार्गाचेर जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात दत्ता नाईक ह्या दुचाकी चालकाक मरण आयले। हो अपघात ऑल्टो कार आणि एक्टिवा स्कूटरी मदीं जालो। कार चालकाक ताब्यात घेतला। हे घडणुकेचो फुडलो तपास चालू आसा। हे विशीं आमचो रिपोर्टर कृष्णा नायकान चड म्हायती दिल्या। पळयात। रातीक काल एक्सिडेंट जालो फाटी कडेन कोण्या म्हणटा थंय आनी गाडी ही जी गाडी दिसता तुमकां फाटल्यान ते गाडयेन ताका डायरेक्टली हिट केलो आनी तो दत्ता नायक म्हणटा तो शिरोडेचो पण तो माडोळसान तो शिरोडा वयतालो वयतना टनाचेर ताका एक्सिडेंट जालो आनी ह्या कारान ताका डॅश दिलो आनी तो ऑन द स्पॉट थंय एक्सपायर जालो। आतां ताजी इन्क्वायरी चलता। रॉंग सायडीन गेल्लो आसा आनी आतां पुलीस मुखाल्ली इन्क्वायरी करता। काल एक्सिडेंट जाला फाटे कडेन तितून जो एक्सपायर्ड जाला दिपक ताका नांव आसा तें दत्ता नायक आमी ताका दिपक म्हणटालो। तो म्हजे कडेन कामाक आशिल्लो ड्रायव्हर म्हणजे टँकर ड्रायव्हर आनी काल तो ड्युटी सोंपोवन 3:30 सुमार घरा कडेन वतालो तेन्ना ताका एक्सिडेंट जालो। तो शिरोडा जालो। तो शिरोडा वतालो ऑन द स्पॉट ताका डेथ जालो। गाडी खंयच्यान येताली ती? हो गाडी दोन स्कूटर घेवन फोंड्या वतालो। तो शिरोडा वचपाक ती गाडी फोंडेच्यान येताली तेन्ना ताका डायरेक्ट मारली टनाचेर। तुमचे कडेन टँकर चलता? म्हाजे कडेन टँकर चलोवपाक। कितले वर्सां जालीं? आतां सद्या 5-6 वर्सां जालीं। म्हणजे पयलीं आसलो चलयतालो मागीर सोडून जालो पडटा येयलो। बरो आला मनीस? म्हजे कडेन कामाक म्हणल्यार एक्चुअल स्टार्टींग तो 97 येयल्लो मागीर मदीं तेणें येयलो चलयलो मागीर फेडरेशनाची गॅसाची गाडी चलयली पडटे आनी कोणाचो पडटा आतां 5-6 वर्सां कडेन आसा। फॅमिली आहा तेका? फॅमिली हा एक चलो आनी भायर। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।